भारतीय जनता पक्ष केन्नाच खंयच्याच आमदारा कडेन प्रत्यक्षांत उलोवना किंवा आमचो पदाधिकारी किंवा आमचे आमदार पक्षांत प्रवेश करपा खातीर कोणा कडेन चर्चा करून आनी चर्चा चालूय बी ना. जे कितें तो फिगर्स दिता पळय 60 कोटी 40 कोटी मंत्रीपद तांकां ती संवय आसतली काँग्रेस पक्षाक. भारतीय जनता पक्षाक ती संवय ना. फाटले फावटी सुद्दां आजुनूय सांगता हांव, जेन्ना सुभाष शिरोडकर आनी दयानंद सोपटे भारतीय जनता पक्षांत प्रवेश केलो तेन्ना सुद्दां एक पयशाचो वेव्हार तेंचे कडेन नाशिल्लो. हांव स्पश्टपणान खंय रावन सांगपाक तयार आसा. ह्या दिसांनी डेली एक बातमी येता. काल सुद्दां काही मतदारसंघाचे कार्यकर्ते सांतांद्रेचे मेळपाक आयले की थंयचो आमदार खंय तेजे मतदारसंघान सांगपाक लागला कार्यकर्त्यांक की आपूण भारतीय जनता पक्षान वचूं काय म्हणून. अशें सांगतले मनशाक आमी आडोवपाक शकना. तूं हें उलोवं नाका तें उलोवं नाका. खऱ्या अर्थान ताका सांबाळपाक तेज्या अध्यक्षाचो तेज्या आमदाराचेर कंट्रोल ना. गिरीश चोडणकर म्हणटा तेजे कडेन रिकॉर्ड आसा म्हणून. त्या रिकॉर्ड जर आसत जाल्यार प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ती प्रेस कॉन्फरन्साक वाजोवन दाखोवची. बाबा कोणाचो आवाज आसा, कितें आसा, कोण पदाधिकारी, कोण अध्यक्ष आसत, कोण आमदार आसा, कोण मंत्री कोणाक कॉन्टेक्ट केल्लो आसत जाल्यार तेणें वाजोवन दाखोवची. कारण बेश्टेच बेशूट हवेनवार आरोप करचे न्ही. हितूर कांय तथ्य ना. कारण फुडें आनी 25 वर्सां काँग्रेस पक्ष हो सत्तेर भारता भितर ते सत्तेर येवचो ना. आनी येणारी 25 वर्सां ही भारतीय जनता पक्षाचीच आसा, केंद्रांत आसूं आनी गोंयांत सुद्दां आसूं. पूण हेजे पयलीं सुद्दां एक जाल्लें की काँग्रेस पक्षाचे 10 आमदार पार्टी घेवन BJPन मर्ज करपाक सुद्दां आयिल्ले. ह्या 15 दिसांची खबर आसा. पूण आमी आमचे केंद्रीय नेतृत्वान आनी हांगच्या नेतृत्वान तें नाकारलेलें आसा. गोंयांत 10 जाणांचो ग्रूप. हय. मुख्यमंत्र्यान कितें सांगलां तें खरें आसा. हय, म्हाजो मुख्यमंत्री म्हाजे पार्टीचो तेजो स्टेटमेंट आमचो सपोर्ट आसा.